सॉरी चकवा आता मदेरा तो बॅनर फाटलो येऊंक लाग फाडूंक बॅनर घेवन फुडें मरे जॉईंट करा जॉईंट आता आम्ही हांगा सगळे जमले आसा गोंयभराचे सोशल ऍक्टिव्हिटी जमले आसा आता तुम्ही कालच ऐकले आसतले टीव्हीर आणि तुम्ही पळयला आसतले एक क्लिप व्हायरल जाला आमच्या स्वप्नेश शेल्लेकर बाबाक परत कोणी तरी धमकी दिला आणि हे चालूच असता आता हांव स्वप्नेश शेल्लेकर बाबाक फुडें आपयतलो तेणी आपली 2 उतरां सांगची स्वप्नेश शेल्लेकर बाब देव बरें करूं आयज इतली गर्दी जाला ती पळोवन बरें दिसलें अशेंच लोकांनी फुडाकार घेवपाक जाय हेच्या फुडें कित्याक जितले इन्फॉर्म सिटीजन्स आसतले तितले आमची सोसायटी समाज आनी गोंय उरतले टिकून उरतले कित्याक जेन्ना आमी इलेक्ट करून एक एकट्यांक दितात पळय तांकां मागीर तो मत मारता आयच्या दिसाक आमी पळयत जाल्यार सगळे जाण आमची मदत करतले म्हणून फुडाकार घेतात निवडून येतात आणि मागीर ते स्वताचीच मदत करपाक लागता आमकां आनी पळयत ना आमकां आतां कितें करपाक जाय आमकां अशें संघटीत रावचें पडटलें आमकां एकामेका कडेन उलोवन आपली नॉलेज ट्रान्सफर करची पडटली सो दॅट सोसायटी इन्फॉर्म्ड उरपाक जाय जितलो आमचो क्राउड आसतलो तितले जास्त इन्फॉर्म सिटीजन जावपाक जाय कित्याक जितले इन्फॉर्म सिटीजन आसतले तितले डिसिजन बरे जातले सगळ्यांचे हितान जातले इन फेवर ऑफ एवरीवन म्हणटा पळय तशें परत एकदां सांगता ही गुंडागर्दी गोंयान बंद जावपाक जाय प्रत्येक फावटी आमी तेच सांगता आनी गुंडागर्दी जितले दीस चलतली पळय इट इज लायक पॅरलल सिस्टम आमची लॉ एंड ऑर्डर आसा न्हू तेका ही पॅरलल सिस्टम हितून डिसएडवांटेज कितें आसा काय म्हटल्यार इन द आयज ऑफ लॉ अशें म्हणटात की एवरीवन इज सेम कोण गिरेस्त असो कोण गरीब असो कोण मागीर निवडलेलो असो कोण कॉमन सिटीजन असो सगळ्यांक कायदो समान लागता पूण गुंडागर्दी जेन्ना पॅरलल सिस्टम म्हणून फॉर सॉल्विंग अ प्रॉब्लम एज एन ऑप्शन घेवन येता तेन्ना गुंड जो कोण जास्त पे करतलो तेजो आसतलो सो सोल्युशन हांगासर कॉमन मॅन विल सफर आमचे असले लोक सफर जातले आमी तरी आतां आवाज उखलता जेंचो आवाज ना जे डावन ट्रोडन आहा सोसायटीन तेंचे कडेन जे आतां इनजस्टीस जावपाचें आहा हेच्या फुडें तेंचे कडेन स्ट्रेंथूय ना सो त्या लोकांक कडेन हांव सांगता संघटीत जावया ऑर्गनायज जावया so that we will be in a better position to defend ourselves मानतात तुम्ही yes देव बरें करूं थँक यू शैलेश बाब स्वप्नेश बाब आता आमचो एक गांव भाव आसा आमचो एक गांव भाव झेवियर मातसो फुडें येवचो आनी आपली 2 उतरां सांगची मातशें एक रिक्वेस्ट आसा थोडे मातशें कमी सांगचे पूण बरें सांगचे नमस्कार गोंयकारांक आमी आमच्या आयजान पासून शिक्षिता कित्याक ह्या जाग्यार आमच्या गांव भावाक आमचो गोंयकार भाव
बाबरामा काणकोणकाराक सारको मर्सिलेसली ताका मारलो हिंगासोर. आमचे काळी चड दुखवता आनी 18 तारखेर ताका हिंगासोर अटॅक जालो. सगळे गोंयकार जाणा. आयज आमी ती निशेध करता ताका अटॅक केलो आनी सरकारान अजून मास्टर माइंडाक धरूंक ना. सरकाराक पुलिसांक सगळ्यांक खबर आहा मास्टर माइंड कोण आहा तो. 2 चिमटे काडल्यार जे मनीस हायट गुंज जाल्ले ते रोखडेच डिस्क्लोज करता न्ही नांव कोण मास्टर माइंड तो. सो त्या मास्टर माइंडाक अरेस्ट केल्या बगर आमी उगी रावचे ना. कशेंच आमी उगी रावचे ना आनी सरकारान चिंतचें इनफ इज इनफ. ह्या फुडें गोंयकार उगी रावचे ना आनी आमचे लिडर्स एक्टिविस्ट आसात तांच्या बरोबर ते कितें डिसिजन घेता तांच्या बरोबर आमी आसतले. चड आनी चड देव बरें करूं. आता आमची एक गांव भयण आसा रोजारिया ती आमकां एक मिनिट मातशें राव. ही जे सुवातेर ही जेन्ना आमच्या रामा काणकोणाक अटॅक जाल्लो ही ते सुवातेर पयलीं येवन रामा काणकोणकाराक हेल्प करपाक फुडें सरलेली. ती आमची गांव भयण रोजारिया तुमकां 2 उतरां सांगता. हांव रोजारिया फेर्रोस. आयज आमची सगळीं हिंगा भाव भयणां राजन नारायण बाबू बाब हांव रोजारिया फेर्रोस. आमच्या गांवची भाव भयणां हांगासर सगळीं एकठांय जाल्या आनी आमच्या बाजार वाड्यान हो हे इन्सिडंट घडलो म्हूण आमकां खूब दूख भोगली. आमी सगळीं दुखेस्त जालीं कित्याक आमच्या बाजार वाड्यान आमच्या कारान जालेन असलो इन्सिडंट केन्नाच घडोवंक ना. आयज पळय आमची सगळीं एका उतराक भाव भयणां एका उतराक सगळीं धांवून येयलीं. हो मनीस कोण तो म्हाका खबर नासली. हांव एक सोशल वर्कर बारीक मोठें काम करता आनी मनीसपणाचें नातें कशें आनी म्हजो धर्म पडटा. ह्या मनशाक हिंगा मारून उडयलो कोणें म्हणलो तो म्हाका खबर ना. पूण जेन्ना हांव चॅपलान गेलेलें ब्लेसीड सॅक्रेमेंटान 12 12:30 हांव हे एकाक सुमार हांव येयलें आनी हांव मनशाक पडलोलो पळयलो. हांवें वखद करून नासतना 4-5 जाण लोकांक एकठांय गेलो आनी ताचेर उदक मारलें ताका उखलून पाकान दवरलो आनी म्हाज्या मनीसपणाचें नातें कितें आहा तें हांवें केलें. आय एम नॉट एन एक्टिविस्ट बट हांव सोशल वर्क करता आनी म्हाजो कायदो म्हाका धर्म म्हाजो शिकयता हें करपाक आनी हांव कंटिन्यू करतलें अशें. थँक्यू व्हेरी मच. नाव आमचे मुखार आमची एक अनेक गांव भयण आसा सिसील रोड्रिगीज. मातशें फुडें येवचें. Good evening, everyone. Thank you so much for coming in support of Rama. I don't think everyone knows, but 28th of September, Rama had planned Rakondar Awards, Sunday Chadisa, Rakondar Awards. And all the activists who are here today were invited and were supposed to be awarded this Rakondar Award. Today, seeing Rama in the hospital and seeing him in such a bad state, our hearts and our respect goes to Rama. Because as an activist and as a resident of Talegaon, I feel ashamed what is happening today in Goa. And we always are forward for the people of Goa because we love our Goa. Don't we love our Goa? Yes. And we will stand and fight till the end. Yes. Till the end we will fight. We are not scared of these people. We will stand and we will fight. The reason why we are standing here today is because of what is happening. We all need to understand that this is going to happen again. Rama's family is very badly affected. Rama today cannot sleep in the nights. He's so traumatized. When I went and I met Rama in the hospital, he said, Cecil, I had given up my life. I gave up because I couldn't fight 6 people. I gave up. And even in the video from the CCTV there, we could see Rama almost giving up. It looked like he was dead on this very road of Azan Karanzale. This very road. It gives me like, I don't know about everyone else, but it just raises the hair on my hand because what are we doing as citizens? Today it's with Rama, tomorrow it can be with anyone else. The family that goes through the trauma, only that family knows. Whether it's MLAs who are gundas today,
whether it is all our goons who are being paid. People of Talegaon, people of Goa who are watching this, please raise your voice right now, because these criminals are higher ups, there are all ministers involved, and they have to be caught. Don't they have to be caught? Yes. And justice has to be given to Rama. Thank you. Thank you, Cecil. आता बाय सिसिलान सांगा त्याप्रमाणे. I want to say something. It's not enough that they are punished, but he must be compensated. He must be compensated. You can comment talk here, madam. Comment talk here. We'll give to talk. सारखे आता please come forward. Mic dire. I'm glad so many of you have got together to protest against the assault on Rama Kankonkar. I happen to stay just behind in the San Antonio colony. So I am aware and have been following this from the time it happened around 2:15 in the afternoon in broad daylight. Ironically, this happens on the 25th anniversary of my being beaten up in Donapola, just behind the police outpost, by the gang of protectors from Santa Cruz. The provocation was that it forced Dayana Narvekar to resign for molesting an 18-year-old in the speaker's chamber. Now, two issues. One, I know what is the impact of being beaten up. So, in the case of Rama, the immediate priority is to get a panel of expert, independent doctors to evaluate his condition. It is not that I have no faith in the GMC doctors, but in my case, they were very well-intentioned, pumped me with steroids, which are inadvisable, and I became a victim of steroid addiction. And for 5 years, I spent disabled. So it's necessary, perhaps you can invite Dr. Oscar Avello, Dr. Netalkar, who is a neurosurgeon at the Manipal Hospital, and since he seems to have prostate problems, Dr. Madhu Mohan of Healthway. It's interesting or crazy, even if a small MLA or a sarpanch is admitted to the hospital, they regularly issue health bulletins. They tell you what the status of the patient is. Now it's been more than a week since Rama was assaulted. There is not a single statement from the dean or the superintendent of the GMC on the status of Rama Sir. The only statement has been made by all people Michael Lobo. He has posted on Facebook saying that Rama was kicked in his private parts, that he has a major problem, that he also has a urinary tract infection. So, Vishwajit Rane, the health minister, did not go to visit him. There was not a single comment by him. Babush Mansaret has only made a Facebook post saying, get well soon, and that he does not believe in violence. So I think it is urgently necessary to get an independent medical panel, and if adequate attention is not available in the GMC, let us send him to the best health facility in the country. If Parikar can be sent to Solan Catering in the United States, there is no reason why Rama, he can collectively contribute to ensure. Incidentally, just yesterday, Swapnesh,
another major activist, the man who filed a criminal complaint against the TCP minister, was threatened. Swapnesh, sir, I carried a major article based on Swapnesh's FIR about how unlimited FIR, that is, a building can go sky high without paying a paisa. We carried that. That was the main provocation for the attack on Swapnesh. Thank you. Thank you for the opportunity. Thank you, Lord Rajan sir. आता राजन सरांनी सांगला त्याप्रमाणे राजन सरांनी सांगला त्याप्रमाणे इंडिपेंडंट हे जाय पडटलेच, मेडिकल टीम जाय पडटली, तशीच इंडिपेंडंट एक रिटायर हायकोर्ट जजीस जाय पडटलो ही इन्क्वायरी करपाक. कित्याक आमचे म्हाका दिसना की गोवा पुलीस किंवा आमचे इन्व्हेस्टिगेशन करपाक शकता म्हणून. कित्याक गोवा पुलिसांक फ्री हँड ना, ते कांयच करूं शकना. कित्याक ऑल आर मिनिस्टर्स, कित्याक एलिगेशन आसा मिनिस्टर्स आसा थिंग. आता जेन्ना वो पार्शियल प्रोब जातलो, कसो फ्री जातलो खबर ना. ते खातीर एक रिटायर्ड जजाचोय अपॉइंटमेंट गरज आसा आनी प्रोबाचेर लक्ष दिवपाची, इन्व्हेस्टिगेशनाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आता आमच्या एक डिमांड कर, राजू मार्टिन्स हिंगा आसतलो, मातसो फुडें येवचो. राजू बाब सर, तुमची 2 उतरां सांगची. कॅमेरा मिडिया सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आयज जे रामाक काणकोणाक घडलां त्या भावाक अशें कोणाकूच घडोवंक दिवपाचें ना आमी. आनी रामाक आमी जस्टीस दिल्या शिवाय फाटीं रावचे ना, सदांच फुडें रावया. आनी सगळ्यांक हांगा जमलेल्यांक तालिगांवच्यांक आमी एंटायर आमच्या तालिगांव केन्ना इन्सिडेंट असलो इन्सिडेंट घडोवंक ना आमकां. फर्स्ट टायम आमच्या कारंजालान घडला. आनी आमचो काल हांवें एक व्हिडिओ पळयलोलो, आमचो पणजेचो MLA सांगता आपले कॉन्स्टिट्युशन घडोवंक ना. ओके, मानता तुजे कॉन्स्टिट्युशन घडोवंक ना जाल्यार तूं तालिगांवचें राजकारण चलय नाका, हे हांव सांगता तुका. तालिगांवचें राजकारण तूं पडूं नाका. आनी तालिगांवचे MLA सदां उगी रावले. कित्याक आमच्या भावाक जस्टीस दिवंक जायना? एक उतर कित्याक भायर काडूंक ना? उतर भायर काडूंक जाय आसलें. आमकां रामाक आमी प्रेयर करता सदां घरा कडेन, आनी रामाक आमच्या असोच फुडें रावन बाबा, असोच फुडें राव तूं, सदांच गोंया लाव झगड. आनी सदांच आमच्या एक्टिविस्ट तांकांय सांगता आमी अशेंच तुमी सदांच झगडा गोंया खातीर आमी तुमच्या फाटीं सदांच उबे आसतले. देव बरें करूं. थँक्यू राजू बाब. ना आता हांव आमच्या गोयेकर ज्ञानेश्वर गोयेकर मातशी 2 उतरां सांगपाक आपयता. तुमकां सगळ्यांक येवकार. रजन बाब, तुजी उतरां आयकून खूब बरी दिसली. कित्याक तुजे सारको आतां व्हीलचॅरार येवन हांगा आमकां तरणाट्यांक तूं ही शक्ती दिता, आनी ह्या आमी तरणाट्यांनी ही शक्ती घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. तशेंच त्या दिसा रोजी बायन हांगा येवन हांवें ते हेजेर पळयलें, कित्याक आमच्या फुटेजीचेर तेणी स्वता येवन स्कुटर सायटीक दवरून तेजेर बाकीच्या लोकांक एकठांय करून तेणी सगळ्यांक तेजेर उदीक मारून ताका साल्वासांव करून बाकीच्या हॉस्पिटलाची सगळी तयारी केली. तरी सांगपाचें म्हटल्यार हें जें चल्लां पळय तें बरोबर न्ही. रामा काणकोणकर हो एक्टिविस्ट आज हो आमच्या खातीर आनी बाकीचे खुबशे एक्टिविस्ट आमच्या खातीर झगडटात, आनी ताका लागून आमी सुशेगाद घरान बसून आसतात. कारण हे आसा म्हणून आमकां थोडीशी तरी आमकां ताकद मेळटा. आनी ताका लागून हांव सगळ्यांक सांगता, आमी सगळ्यांनी हें आतां जालां तें जो पर्यंत ताका न्याय मेळना, जो पर्यंत ताका शक्ती मेळना, आमकां सगळ्यांक शक्ती मेळना, तो पर्यंत आमी अशीच ही लढाई सुरू दवरपाक जाय आनी रामा काणकोणकाराक न्याय मेळून दिवपाक जाय. देव बरें करूं. थँक्यू गोयकर बाब. आता आमचो अनेक गांव भाव बाब आग्नेल सिल्वेर बाब प्लीज. सगळ्यांक तुमकां बरी सांज हांव येता. आनी खरेंच तुमी तुमचो मोग रामाक हांव दाखयलो. ही स्वात रामाक मारल्या पयती, आनी ते रोजीच्या थोड्या कॅमेराचेर आमकां खरें कितें रामाक कसो मारला, कितें केला तें दिश्टी पडलें.
परत ताका राखणदार म्हणलो तेणे, राखणदार तूं गोंया राखोंक सोदता, राखणदार म्हणलो. पूण तांकां खबर नासली ह्या गांवचो राखणदार आमचो सोतोमायर पाद्री ते पळयतालो. तशेंच तेजे फुडल्यान आमची इगोज आहा रुजाय साहेबींची, ह्या वटेन सांफ्राज शेवेर, ह्या वटेन सेंट मायकल, ह्या वटेन सातेरीचें आमचें देवूळ आहा. ह्या सगळ्या तेणी ताका मारून उडयलो आनी असो मारला ताका कोणत्यान चिंतून पासून तो चिंततलो म्हूण. म्हाका आमच्या देवाचो उगडास येता, देवाक कसो जेजूक मारला आमच्या, तसो ताका जाय तो कितलो फोर्स आहा तो काडून मारला. आनी अशें जालां कितें, अशें इतलें सरप्रायज जाला की मास्क ना, कांय ना, कोणाक भियेना, गोमणाक केअर करना आनी कोणाचेर पडलेले ना ते भशेन येवन ताका पावणेकाक मारला. हितून दाखयता की वयलो साहेब कोण बरो आसल्यार बरो अशें केन्नाच जायना. पयलीं आमी जायती केली, तालिगांव आमी धमाकाच्या टायमारूय पळयले. आमकां पुलीस घरांनी सर्क मारून भोंवताले. कोण धमाका फाल्यां तालिगांव पंचायत म्युनिसिपालिटी येतना कोण जाणा ही खबर जाल्यार आयकोची. आतां पुलिसाचो आवाजूच ना. SP गुप्ता खूंयच आयजून पासून प्रेस कॉन्फरन्स ना. खूंय आहा तूं? आमी गोंयकार सोदता आवाज तुमचो. आवाज जाय की बाबा हें कितें जालां पळय तें. हो रामाक आमकां दुखला, ते पर आवय बापूय आनी तेज्या बायलेक कितलें दुखलां तें आमी जाणा. आमकां तें कांय नुकसान दिसता, पण आमी एक पण दांड व्हायलो तेन्ना आमकां कमला कितें एक दांड्याचो वालोर कितें पळयतो. आनी रामाक असो मारला की आमच्या माणसां आमी मेल्या बरोबर पासून त्या मोतिल्ल्यान केन्ना वयचें ना. हें कारण जालें पयलो इश्यू. असो आमी केन्नाच म्हाजी लायफ पॉलिटिकलान पळयला, लायफ आमी हें केलां, आमी मोर्चे आल्या, पूण आमी इतले क्रायम पळयला, रातचे भोंवताले आमी इलेक्शनाक अशें पळयलां. पूण असो मारला आनी अशें कितें जालां आयज कारण जालें न्हू तें एकदम दुखीचें. आनी हांव तुका सांगता, रामा पोत्तो येतलो, हात ओत येतलो, तेका हे सायडीन चारूय वाटेन सांतांनी साल्वार केला. आनी आमच्या गांवच्या सोतोमायरान आमच्या पाद्री तो आमच्या गांवचो वडील तो आमचे हे गांव तेजो, तेणे ताका साल्वार केला. तसोच ताका चितलो आहलो बरे भाशेन सामको भायर हाडटलो. हे म्हाका देवाचे खूब उपकार आहा. आनी दुसरें सांगता, तो बरो जाल्या बरोबर तेका भायर काडपाक कसो सोदनाका. कित्याक ताका मार पडला तो तुमी सगळी पोती पळोवया, कोणाच्यान पळोवंक जायना तितलो मार घातला. आमी जाल्यार थिंगां मोत्तले आहले. रामा म्हूण तो देवाचे आशिर्वाद आहा, तो गोंयचे बरें चिंतालो आनी गोंयचे पासून झगडटालो म्हूण ताका आयज देवाक जागो दवरला. ताका तोखलेक धरून जोमनीक मारला न्हू, तो एक इन्सिडेंट पळया, तो कॅमेरा पळया, तो पळोवंक जाल्यार तुमी रडटली. केंसांक धरून जोमनीक मारला. देखून हांव तुका सगळ्यांक मागता, ताका आमचो सापोर्टूय दिवया, आमचे रोजारूय दिवया. ही 2 उतरां सांगून हांव काबार करता. आता आमच्या बरोबर आसा ॲडव्होकेट आल्बर्टिना आल्मेदा. मातशी फुडें येवची. मोगाल भयणानो, आमी रामाक मारला म्हणून आमी निषेध केलाच आनी कोत्तलीच, पूण ते सफिशियंट ना. कित्याक निषेध करून मागीर घरा गेली आनी कांय करना जाल्यार हें चालूच उरतलें. आनी हेच्या पयलीं लोकांक मारला तशें अशें न्हू, लोकांक मारूंक ना अशें न्हू, दुसऱ्यांकूय मारलेले आसा. आनी तांकां मारले तेन्ना लोक फुडें सरलो, पूण तितले कळोंक नासलें कोणें केलां अशें. आतां हें सामकें ब्रॉड डे लायटीन, म्हणजे आमी कितेंय करूंक जाता, तुमी कितें करतले अशें म्हणून तेंचे पॉयंट आहा. तर आमी निषेध मारून ओगे रावंक जायना. कित्याक हें कित्याक चलता, आयज काल जोमणीक लागोन, खजिनोक लागोन खूब हे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा आनी हे माफिया जाल्ले आसा, हे माफिया घडून येयल्ले आसा. आनी ते माफिया जर आमी एड्रेस करना, आमी जर ते स्ट्रगल्सान इन्वॉल्व जायना जाल्यार हें चालूच उरतलें. कित्याक तेंचो इतलो पावर आहा, दे हॅव सो मच पावर
that with you will protest, they will say, they will manipulate. Now you know, everybody knows they brought one person as mastermind. We know that person cannot be the mastermind. He is one of the tools of the mastermind. So therefore, who is the mastermind? No one. They are not coming forward. They are trying to manipulate. They are saying call detailed records they cannot obtain. Don't we know? We all know. I am a lawyer. I know they have ways to obtain call detailed records, even if that record was mobile is broken or thrown somewhere. So we must. आम्ही सगळ्यांनी चालूच दवरूंक जाय हे आंदोलन. हे आंदोलन रामा मारला. पण when Rama is assaulted, why is he assaulted? He is assaulted because he has been involved in all these struggles. इतून सगळ्यान इन्वॉल्व आसा म्हणून तेका मारला. सो जेन्ना तेका लागून तेका मारला म्हणजे त्यो स्ट्रगल्स आमी चालू दवरूंक जाय आनी व्हडल्या नेटान आमी झगडोंक जाय आनी सगळ्यांनी तेन्नाय इन्वॉल्व जावपाक जाय. फकत हेच सामको मारलेल्या परिस्थितीन पावता म्हणसर तेन्ना आमी कितें म्हणटा हल्लो करता ते उपकारचे ना. म्हणजे ते बरे तुम्ही आम्ही सगळी हल्लो करता म्हणून, पण हेच्या फुडें आमी चालूच दवरूंक जाय आमचे आंदोलन. थँक्यू आल्बर्टिनाबाई. आता आमच्या राजू मट्टीनान सांगला त्या प्रमाणे पणजेच्या राजकारणांतल्यान पणजेचो एमएलए उलयलो, पूण आता म्हाका दिसना की तालिगांवची एमएलए कितें उलयला म्हणून. अजून पर्यंत तालिगांवची एमएलए खंय दिसली ना. हरशी ती 5 वर्सां सारखे तुमचे ती हरशी 5 वर्सांनी एक फाटी दिसता. फक्त इलेक्शन टू इलेक्शन एक साधो स्टेटमेंट ना अजून पर्यंत कंडेम करून ना काय ना. ही तालिगांवची ती एमएलए म्हणटा. ही तालिगांवची दुर्दशा तुम्ही आता पळयला आसतली. आमी हांगा उबे रावलात. तालिगांवची दुर्दशा कितें आहा ती, पूण तांकां कोणाक काय पडला तालिगांवान कितें जावं ती फक्त जोडून येयला. तेणी काल कोणे आता कालच तेणी कोणे सांगला न्हू एक बीजेपीच्या बऱ्या लिडरान व्हडल्या ते जोडटा खंय सारखे ते जोडटा न्हू जोडीत रावा. आनी ते फक्त कितें लोकांचेर अटॅक करपाक कितें लोक तांकां दाखोवन दिले गव्हर्मेंटाचे चुको कितें आसल्यार ते फक्त मागीर अशें करून मारपाचे आनी त्यांचो आवाज दामपाचे हेच गव्हर्मेंटाचें काम जावन आसा. आता हांव आमचो तनोज हडवळकर बाबा वयता आपली मातशी 2 उतरां सांगची. नमस्कार, तनोज हडवळकर. सगळ्यात पयलीं म्हणटा हांव जेका रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले तोची साधू ओळखावा देव तेथेची जाणावा. जे कोण रंजले आनी गांजले म्हणजे सामके तांकां कोणाचोच सपोर्ट ना अशा लोकांक जो धांवून वता तोच खरो साधू आनी ते थंयसरूच खऱ्या अर्थान देव आसा अशें आमकां दिसून आयला. ती मॅडम तिने रामाचो जीव वाटयलो अशें म्हाका दिसता. तिच्या भितर तो देव पळयलो हांवें आज. म्हजें रिलेशन ताळगांव कडेन ल्हानपणा पासून ताळगांव पणजे आनी आतां सांताक्रूज म्हणजे तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका मोठ्या प्रमाणात लोक वळखतले. रामाचेर अटॅक जालो मोठ्या प्रमाणात संपूर्ण गोंयभर लोक जागे जाले. आज जायना तशें हांगासर भायर सरल्या पावस पडटा पण स्वताची जिवाची काळजी न करता आज सबोट दाखोवपाक भायर सरल्या. एक कारण जाले हांगा मित्र बाजार म्हणटा ह्या जाग्यार हाज्या पयलीं केन्नाच असले लफडे जावना. कारण आमी ताळगांवकार आनी गोंयकार शांतिकायेन बिलीव करता. आज म्हाका मुद्दम उगडास येता एक म्हळ्यार खंयची खबर आसा कायदो कितें सांगता तो एक समज आसा. अशें म्हणटा कितें खंय की खंयसरी खंयच्या राज्याचो मुख्यमंत्री जेन्ना तो सरकार चलयता आनी त्या राज्यान खंयच्याय कानाकोपऱ्यान जर कितें लफडे जाले ते एजिटेशन सुद्धा जाले जाल्यार इंटेलिजन्स रिपोर्ट पर डे त्या मुख्यमंत्र्याच्या टेबलार वता काय ना. जाल्यार इंटेलिजन्सान अजून मुख्यमंत्र्याक कित्याक सांगना की खरो मास्टरमाइंड कोण.
तो सांगपाचो इश्यू असो आसा आमी मुद्दम म्हणा कित्याक खबर आसा पयर हांव बिचोले गेल्लो थंयसर काही लोकांनी सांगले अश्यो कितल्योच गजाली सांगल्यो ह्या रामा काणकोणकराचेर जो अटॅक जाला ताजे धागे दोरे मुख्यमंत्र्याच्या दारापर्यंत पावता आणि ताच्या खातीर म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान त्वरित जे कितें तुगेले इन्व्हेस्टिगेशन आसा ते फेर करपाची गरज आसा फास्ट करपाची गरज आसा नाल्यार लक्षांत दवरा गोंयकारांनो आज जर गोंयचो मुख्यमंत्री जर रिएक्ट जायना आनी एक्ट जर जायना जाल्यार आज रामा काणकोणकराचेर अटॅक जाला फाल्यां ताळगांवकरांचेर परत अटॅक जातलो ताज्या नंतर सगळे गोंयकार आसा ते एक्टिव्हिस्ट आसूं जावं कोण सादे गोंयकार आसूं आमगेली चलयां आसूं आमगेली आवय आसूं आमगेले भाव आसूं हांचेर अटॅक जायत रावतले आनी लक्षांत दवरा एकूच गजाल सांगता म्हाका लास्ट सांगता आनी वता हांव एक म्हळ्यार तुमी सगळे हांव तुमकां कोणाक धन्यवाद म्हणचो ना कारण तुमी सगळे आपआपल्या खातीर भायर सरिल्ले स्वता खातीर भायर सरल्या कारण हो गोंय फक्त आमचो एक्टिव्हिस्टांचो न्हय हो तुमच्या सगळ्या लोकांचो हो गोवा हे गोंय सांबाळून दवरणारे हे लोक सगळे ताळगांवकार आज ताळगांवची शेतां गेली खंय काय बरें म्हाका उडस आसा आमी ल्हानपणाच्यान येताले आनी शेतांनी थंयसर उडके मारून आमी म्हाकाय उडस आसा आमी मुळो सुद्दां काडून खाल्लेलो आसा आज ते आमकां पळोवपाक काय मेळूना फाल्यां आज हांव तुमकां हांगाच्यानूच सांगता ही जरी कॉर्नर मिटींग जाले आनी मोठ्या एजीटीच्या मोठ्या प्रमाणात लोक जमा जाले ऑलमोस्ट 200-300 लोक आज हांगासर जमा जाले हांव तुमकां धन्यवादूय म्हणचो ना पण तुका इतलेंच सांगता जशे तुमी आज जागे जाल्या आनीक बाबा न्हिदूंक वचूं नाका अशेंच अलर्ट रावा तुमी अलर्ट गोंयकार जागे जायात जागे रावात आणि दुसऱ्याकूय जागे करा आणि ह्या सरकाराक दाखोवन दिया की आमी जागृत जाल्ले आसा आता तुगेली हांव कसलीच लफडी सहन करून घेवचो ना तू जर आता कितें जर परत लफडी करशील 2 इन्सिडेंट जाले एक रामाचेर जालो एक आमगेल्या स्वप्नेशाचेर जालो हाज्या फुडें जर आनी कितें जालें जाल्यार गोंयकार प्रत्येक घराच्यान पयर प्रत्येक गांवाच्यान प्रत्येक सिटीच्यान प्रत्येक विलेजीच्यान भायर सरतलो आणि सरळ थेट आमचो मार्च मुख्यमंत्र्याच्या घरापर्यंत आणि विधानसभेत पावतलो धन्यवाद जय श्रीराम थँक्यू तोनज बाब आता तोनज बाबान सांगला तशें इंटेलिजन्स रिपोर्ट व्हरी इम्पॉर्टंट आता तशेंच सगल्यांक जाणा जावपाक जाय ग्रँड हयातान पयले दिसाक कोण कोण मेळ्ळे ते ग्रँड हयातान पयल्या दिसाक अटॅक जावचे पयलीं कोण 2 कॅबिनेट मिनिस्टर अलॉंग विथ सो कॉल्ड गुंडा और वॉटेवर कोण ग्रँड हयातान मेळिल्ले ते इम्पॉर्टंट आसा तो एक व्हिडिओ फुटेज मेळ्ळी जाल्यार सगळें क्लियर जातलें तेणे सांगला त्या प्रमाणे इंटेलिजन्स रिपोर्ट हो आसाच पूण इंटेलिजन्स रिपोर्ट आसलो जाल्यार गोंयचो सीएम ताचेर एक्शन घेतलो काय ना सपोज तेजो एमएलए इन्वॉल्व आसा तेजो कॅबिनेट मिनिस्टर इन्वॉल्व आसा जाल्यार तेका गट्स आसा आमी कोंकणीन म्हणटा ते कापासतात आसा तेका तेंचेर एक्शन घेवपाक ते पयलीं जाण जावपाक जाय आतां हांव बाय फिरोलाक मातशें आपयता मातशें आपली 2 उतरां सांगची गुड इवनिंग म्हणटा सगळ्यांक आमचो बोबाड मान आमचो ताळो पडलो आनी तुमचो बघायला जाल्यार हांव बोबाड मारपाक सोडना मायक हाती मेळो मुगे कॉमेस ओके आतां जाण एकल्यान तुमी चोवपा जाय सोशल मिडियाचेर कितें जाता ते इट इज नॉट ओन्ली रामा गोंयांत चोवपाक गेल्यार कितलेशे रामाक असले मनशांक मारून उडयलो हाय आतां तुमचो हे तांकां जस्टीस मेळ्ळ्याय आयज पर्यां इफ यू ऑल सी देर आर लॉट ऑफ रेप केसीस मॉलेस्टेशन केलो आसतना आनी एकल्या एक्टिविस्टा लायव्ह जितो भाड्या लासून उलयलो तेका उलोवपा जायना आसलोलें तेका खबर देखून ना तो मरपा आहा म्हूण बट तेणे आपणाक गेले उलोवपा आहा तें उलयलें आपणाक लाशील म्हूण
सो तेका जस्टीस मेळनाय आनी आमी रावताय रामा मेळटो म्हूण जाल्यार हो सरकार हुंय न्हिदोला. आता तुम्ही मागपा गरज देवा कडेन बरो पावस पण गोड गोड मारल्या पुर म्हूण कित्याक तो गोड गोड तेंचे पळ्या पुर म्हूण ते वचों जाय. ते गेल जाल्यारूच सुसेग आसतलो. जे परी गोड गोड मानना ते वचपा नाय. आता गोड गोड आता आमी जावपाचो. आम लोकांन भायल्या येवन गोड गोड मारपा गरज कित्याक पावसूय बंद जालो. तू सरकारा जितले आहाय न्हू आमगेले टॅक्स पेयर आमकां सारखे मुड्डून चिड्डून आमगेले गामे पयसो आमी तांकां टॅक्स हारी कोताय. ते एसी बसोन आसताय सुसेगाद आनी आमी एशको रस्त्यार येवन बोबाड माताय की आमकां जस्टीस जाय म्हूण. तुमकां दिसता आम जस्टीस मेळटले म्हणून. आज पुरान मेळ्ळे जस्टीसू. इतू जाण आमदार येयले गेले बट म्हाका एक कोणा एक चोर पत्ते कितको निवडून येताय. आम म्हणटा आम तो नाका पण ते येताय कितको निवडून. हे चिंतपा गरज जाणेकल्यान. हिंगा तुमी आतां येयले आमी एक्टिविस्ट आहाय ओ जायते सोशल वर्कर्स आहाय बेस्ते रस्त्यार येवन बोबाड मानाय आमी काम धंदो ना म्हूण आमकां. आमली फॅमिली आहा. आमी आमगे फॅमिली हाटल्या सोड येताय तांकां खबर देखून आसना. जायत पाटी शंकर सांगता आपण घराको सांगोन येयला म्हूण आपण पावना जाल्यार तूं मुस्के नाकाय म्हूण मान देखून उडयले जाल्यार. सो द सेम थिंग मुझे पाय के पाय खबर आसना हांव घरातून भायर केदो सोदता आनी भितर केदो सोदता बिकॉज ही इज पार्शली ब्लायंड एंड ही इज नॉट वेल. सो ही इज बेड रिडर. सो कितें दोन ते हाता बाडोवन रावता बट हांव भायर सरपा बिना. कितलेशे गुंडा धाडाय पण म्हाका धाडटा आसतना मातशें चडू धाडय बिकॉज बॉडी चोय. आनी एक सांगता आमी वी आर इजिली नॉट गोइंग टू गिव अप. हांवें पयले एक दीस सिसिला सांगलोलें आनी सिसिलाचे एक व्हिडिओ काडलो हांवें. सिसिला आंगार येयले ते दोना हांव तर आहलोले जाल्यार कान पोसता आहलो कळ्ळें का. सो यू ऑल हॅव टू अंडरस्टँड. जाण एकल्यान आयज रामा जावपाची गरज आनी हे सरकाराक क्वेश्चन करपाक गरज कित्याक लॉ एंड ऑर्डर हॅज कोलॅप्स्ड. वी आर नॉट गिवन जस्टीस. आम बोबाड मारपाक उरली सुण्या भाशेन एंड पीपल डू कॉल अस डॉग्स. मुटाय आमी सुणी म्हूण आनी हांव सदां म्हणटा वी आर फिरोशियस डॉग्स. आम हेसो तेसो सुणी न्ही हा रस्त्या वयली. We are ferocious and aggressive dogs. We are going to fight until our last breath. तुमको तर कापस्ता दहा जरा जाण एकले एक्टिविस्टीचो हिंग उब रावलो आहा चोय तेंचे तोंड बंद करून दाखोय. जावपा ना. कित्याक आयज एक्टिविस्टां बराबर गोंयकार उठोला आनी गोंयकार दाखयता गोंयकारपण. कित्याक एश कोन आतां आमी कॉर्नर मिटिंग्स घेताय कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट कोताय एशको क्राउड चोवना आमी. सो कारण जालें लोकांक वालोर की तुमी सपोर्ट दाखयलो म्हूण एशें कोन हाल्या एक्टिविस्टान कोणे उल मालो ओ कितें रोंग जेन्ना जाता कित्याक आमी झगडटाय तुमगे हक्का लागोन जावं ते घर जावं बाट जावं शेत जावं कित्याक एआय मुखार येय कित्याक तुमगे हक तो एंड यू ऑल हॅव द डेमोक्रेटीक रायट टू टॉक. कोणाच्यान तुमगेलो आवाज सप्रेस करूं जायना. जेशकोन आयज आम बोबाड माताय तुमगे हक्का लागोन तुमगे रायट्सा लागोन हाल्या जाण एकल्याक आमगे एक्टिविस्टांगे लायफ रिस्कार आहा बट आम बिनाय होरे बट हाल्या आमकां तुमगेलो साथ जाय पडटलो. सो प्लीज डू स्टँड बाय अस and stand by all the illegalities, the corruption that is happening. Stand against it. Raise your voice and come as one Goikar. हाल्या तो आम्ही उल मारलो सोगली येतोली म्हूण आमी एक आश्वासन दवरताय. थँक्यू तुमकां. थँक्यू फिडल बाब फिडल बाय. आता पीटर डिसोजा मातसो फुडें येवचो. कित्याक बाय म्हणलें कित्याक तेणी जो आवाज काडलो आनी बाबूय म्हणपाचो कित्याक तेणी जशें सांगलें कापोसतात तुम्ही दाखोवपाकच जाय. कित्याक तेणी सांगलें कोणाचे कान सुला पोशेतले म्हणून सारकें. आंगार येयलो जाल्यार सोडपाचें ना. आंगार येयला केन्नाच सोडना काय कित्याक
तुमकां हे मारून वयतले नाल्यार आनी गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज ह्याच जाग्यार जे इन्सिडेंट घडलेलो आय वूड फर्स्ट लायक टू थँक देव बरें करूं म्हणू शकता रोजी आनी तुगेले वांगडा जो आहा ते जे तुम्ही फायनली पावले आनी ताका हेल्प केलें इवन दो हिंग जायते लोक आसतना पसून तुम्ही पावले सो तुमकां देव बरें करूं पयलें आनी सांगपा म्हणल्यार हे जाले इन्सिडंट हिंगा आनी हिंगाचो MLA आयज तुम्ही तुमकां जाणाय तो ती अजून उलोवना काय म्हणूंक ना आनी ताका गोवा बसून काय म्हणना पूण इफ रामाच्या जाग्यार तेंगे कोण भुरगीं आहा जाल्यार तेंगे कोण सोयरी आहा जाल्यार कोणाचेच MLA जे मिनिस्टर तेगे कोण सोयरी कोण भुरगीं हे सेम जाग्यार कोणें अशें करून ताका मार जाल्यार हे 9 दीस जाले जस्टीस मेळना आमकां 9-10 दीस जाले एक्चुअली जस्टीस मेळना हेंगे भुरग्यांक मार जाल्यार हेंगे कोण फॅमिली मेंबर मारले जाल्यार हे 10 दीस ते काडपाचे येस ऑर नो एक्झॅक्टली सो आमकां कित्याक जस्टीस मेळना आमकां एवरीडे हुंय वचोंक पडटा बिचोलीं गेले काणकोण गेले ओल्ड गोवा एवरी डे प्रोटेस्ट करता स्टील जस्टीस मेळना आयज पसून आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स गेलेलो स्टेटींग इन्व्हेस्टिगेशन हुंय पावला सांगपा म्हणल्यार अजून लॉ दिसता की ते म्हणटाय एक मोबायल फोन मांडवी रिवरान उडयला तो गेलो उडोवन आनी सेकंड हुंय WhatsApp मेसेज डिलीट केलो एनी 5 year old बॉय कोण WhatsApp यूज करता भुरगीं आहाय ती WhatsApp यूज करता तांकां खबर आहा बॅकअप कॅश करपा तें हे पुलिसां अजून कळना 3-4 दीस जाले हे स्टोरी अजून एसोच दवरलो आहा अजून इन्व्हेस्टिगेशन मुखार सरना कित्या लागून ही एक क्वेश्चन थिंग बोर्ड बांदलो वेर इज द CM म्हणून वाय इज ही सायलंट आय एम आस्किंग सेम क्वेश्चन सगळे लोक इंसता सेम जाग्यार जे इन्सिडेंट जाले ते वेर इज द CM तो कित्या ओगी आहा वाय इज ही कंट्रोलिंग द इन्व्हेस्टिगेशन तो कित्या इन्व्हेस्टिगेशन आडकूड घालता कित्याक तो होम मिनिस्टर सो आमी वी हॅव टू ब्लेम हिम ताका ब्लेम करपा पडटलें आमकां की तो अजून पूण कित्याक दिना रायट आन्सर्स आमकां वाय सायलन्स आतां कळोन येता की दीस धांवताय तांकां रिमांड दवरपाक जायना सो दे वील गेट बेल व्हेरी सून ते बेल जातकच मागीर अशेंच जातलें आमगेलें जशें जस्टीस मेळना आमच्या लिडरांक जशें जस्टीस मेळटा जायत्या लोकांक आमकां खबर आमच्या गांवांत सांगपाल गांवांत नारायण बाब आमचो एक्टिविस्ट RTI एक्टिविस्ट ताका अशें करून मार घाललो तेणी कितू कंप्लेन घालले अजून पूण जस्टीस मेळना वी डोंट वॉन्ट द सेम हिस्ट्री टू रिपीट अँड आय एम शुअर जे लोक आयज घडला हिंगा येशेच मुखार येतो तुमी आनी आमकां जस्टीस दितले कित्याक आमची फायट एंड जावची ना ही चालू उरतली जशें आतां चलता तेचे भशेन थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू आता हांणी सांगला त्या भशेन सिंपल आसा कॉल रेकॉर्ड्स कॉल डिटेल्स हे इजिली अवेलेबल मेळटा तो रिजन मांडोयन उडयलो काय जुवारीन उडयलो ते लागना कॉल डिटेल्स गव्हर्मेंटा जाय जाल्यार सायबर सेल म्हणून एक हे केला ना सायबर सेल बंद करचें पडटलें सायबर सेल आसा यू कॅन टेक खूब हेल्प घेवंक आता आजकाल इंटेलिजन्स लेवल इतले हाय पडला की कोणे कोणाक फोन केलो ते इजिली कळटा ह्यो आतां ह्यो सगळ्यो काणयो कित्याक काणयो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाक ते इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय हो फक्त टाइमपास करता तांकां कांय करपाची करूंक सोदना ते आतां हांव आमचो किस्तोत बाबाक मास आपयता फुडें देव बरी सजा उलयता हांगा सगळ्यांक हाजीर आशिल्ल्या पयली सुवातेर म्हजी पोरवी ती आमची कारंजालीच्या भाव भयणां तांणी खरेंच दाखयलो रामाक हांवें कितलो मोग आसा पळय तो ह्याच जाग्यार हे सुवातेर ताका अटॅक केल्लो जसो आमच्या जेजूक सोयत्यांनी मारलेलो तेच भाशेन तांणी हे केबल घेवन ताचे कुडीक सगळे घाय घाले हांव खरेंच खूब उमेदीन बोल्लो इतलो सगळो लोक आयलो म्हणून हांव सगळो गोळये दिवन लोक भायर सरचो ना म्हणून हांव जायते फावटी म्हणटालो शंकर पलजी कौशाक वाचत बोबाट मारतालो वास्को हांव म्हणटालो म्हाका कित्याक पडला हांव कित्याक असो ना म्हाज्या भावां भयणी हो रामा आमचो भाव कसले तो इलिगल असले प्रोजेक्ट येता सदांच तो पयलो आसता थिंगासो निशेध मारपाक आयज रामाक मारलो फरो रामा हॉस्पिटलान आसा अजून न्हीद ताका मेळोंक ना आनी हेच भाशेन आमी सगळे गांवांनी सगळी फुडें सरलीं जाल्यार हांव सोत सांगता ताका न्हीद जरूर मेवतली आनी आयज राम आयकलो ना रामा फाटल्यान आयज कितलेच रामा उत्पन्न जाल्यात तो रामा तूं फुडें वच आमी तुज्या फाटल्यान आसतले इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा आनी रामाक बेगीनूच बरो करून आमचे सगळे परतो पावय म्हणून मागता
मातसो संजय बर्डे मातसो फुडें येवचो प्लीज. गुड इव्हनिंग. आता जस्टिस म्हणतात ती आमचे तुमकां खबर आसतली एक्स गव्हर्नर सत्यपाल मालिकजी हेका जस्टिस मेळोंक ना. तुमकां खबर आसतली आमच्या गोयचे चीफ मिनिस्टराचे व्हडले एलिगेशन घातलेले. तेज्या उपरांत तुम्ही खबर आसतली त्या सत्यपाल मालिकाक तेंच्यांनी ट्रान्सफर केलो. आता मेन गजाल म्हणजे राखणदार परवडचो राखणदार जो आसा तुमकां खबर आसतली थंय देवळा उदकांत प्रॉब्लेम जाल्लो. तेन्ना मेन भुमिका घेतलेली रामान शंकरान सगळ्यांनी घेतलेली, सगळ्या एक्टिविस्टांनी घेतलेली. आणि ते दिसा मारता आसतना राखणदार जाय तुका राखणदार जाय का म्हणून सांगलेली. त्याच एरियेन राखणदार ताका दाखोवन दिले गोंयच्या सरकाराक राखणदार सारको आयज आमकां गोंया फाटल्यान आसा म्हणून. सोय म्हणे जावंक ना. ह्या सरकाराक कीड लागली म्हणजे लागली. तुमकां खबर आसा आयज ह्या सरकाराक आयज हे कोणाची तरी बोडका वयर काडटा, एका उलय तेका उलय म्हणून कित्याक लागून हो प्रॉब्लेम जो आसा हो डायवर्ट करपाक. पूण आयज आमी प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता आमी आयज जे भायर सरता न्ही विधानसभेन जेन्ना ओपोजिशन आनी रुलींग जेन्ना आसा न्ही तेन्ना रुलींग आपणाक जाय तशें काम करतात, ओपोजिशनाक उलोवपाकूच दिना, तांकां भायर घालतात. पूण तेका लागून तेंचे प्रश्न आयज सॉल्व जायना गोंयकारांचे म्हणून सगळे एक्टिविस्ट प्रत्येक गांवांत सरकार जमीन घेत आसा, आपणाक जाय म्हणून जमीन घेत आसा, सरकारी रेटीन जमीन घेता. आमचे कडल्यान जे आमचे तालिगांवचे भाव, फातोर्डाचे भाव, म्हापश्याचे, पेडणेचे सगळ्या लोकांची जमीन 20 रुपया 25 रुपया 150 रुपया मिटर जमीन घेता आणि सरकाराक जाय म्हणून जमीन घेता ते. तेन्ना मुख्यमंत्री गोंयचो जो आसा आणि जे गव्हर्नमेंटान MLA जे बीजेपीक आयज पासून सपोर्ट करणारे आसा तांकां हांव ह्या माध्यमातून आज विचारता गोंयच्या लोकांक लागून जेन्ना जमीन तुम्ही घेता त्या रेटीन जेन्ना घेता तीच जमीन तुम्ही आयज PPPच्या अंडर तुम्ही त्या लोकांक जमीन दिता. ते इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनचो बोर्ड जो आसा एक व्हडली कीड आसा आणि आयज धनाटे जो लोक आहा हे गरीब लोकांचे जमिनीचेर मरे आयज व्हडले पयशेकार जाल्लेले आसा. तेका लागून आमकां गोंयकारांक उठपाक जाय. आनी रामा जो उठलेलो आहा इलिगल प्रोजेक्ट जे करता न्हू आयज गरीब लोकांची जमिनी घेता म्हणून आमी एक्टिविस्ट आयज जर म्हणटा न्ही ह्या जमिनीचेर हांव तुमकां रावन सांगता ह्या जमिनीचेर आमी जे हेच्या फुडें हे गुंड केदे व्हडले जावं पूण तेच्या फाटल्यान जो काल जो एलिगेशन जे जाल्लेले आहा तेंचे फॅमिलीक खंय गुंडाचे फॅमिलीक खंय लेटर धाडूंक ना, पुलिसांनी तांकां कांय सांगूंक ना. हेच्या पयलीं जी गुंडगिरी हांगा जाल्ली गोंयांत जाता तेन्ना हे पेरंट्स तेंचे कडल्यान पयशे घेता आणि तेन्ना तुम्ही ताका विचारूंक ना बाबा हे पयशे बसून हाडला का म्हणून. आणि तुमकां लेटर पावूंक ना म्हणून तुम्ही सांगतात. आणि आज कोर्टाक ऑनरेबल कोर्टाचेर तुम्ही डिसिजन दिता. आणि हांव प्रत्येक गोंयकारांक सांगता आमी हे जे गोंयांत जे गव्हर्नमेंट ऍडमिनिस्ट्रेशन आसा ते ऍडमिनिस्ट्रेशन कंप्लीट कॉलेप्स जाल्लेले आसा. हे गव्हर्नमेंटान जे बीजेपीचे MLA जे आसा तांकां गोंया बद्दल जर प्रेम जर आसा तेंच्यांनी हे हो जो कोण मास्टर माइंड न्हू तो मास्टर माइंड ताका म्हणपाचे ना. हो मनीस त्या लोकांच्या जिवाचेर पयशे मारून लोकांक हो घराकडे आपले घर फोडटा. ताका तुम्ही मास्टर माइंड म्हणू नाका. ताका तुम्ही रिंग मास्टर म्हळ्यार सर्कल शिटलो. मास्टर माइंड ताका नांवच दवरपाचें ना. तो रिंग मास्टर सर्कल शिटलो. हे आमच्या भुरग्यांक यूज करता आणि पेरंट्स तेंचे आयज घराकडे रडटा आसतले आपले भुरगो भितर आसा म्हणून. पूण त्या ह्या खूप उलोवपाक पयना हांव. पूण आयज आमी प्रत्येक गोंयकाराच्या फाटल्यान आमी आसतले कोणाचे प्रश्न आसो हे जे व्हडले भारतीय जनता पार्टीचे सरकारचे नरेंद्र मोदीजी असो किंवा आज गोयचो CM असो गोयचो CM कडे पहिले म्हणजे रेजिग्नेशन आम्ही मागपाक जाय. देव बरें करूं. आता हांव संजय नायक बाबाक मातसो आपयता मातशे आपले 2 उतरां सांगची आमकां. गुड इव्हनिंग गोंयकारा. आयज खूब खोशी भोगता कित्याक आयज हो जमाव पळोवन खूब खुशी भोगता आनी आयज हांव नतमस्तक जावन तुमचे सगळ्याचे आभार मानता. कित्याक हो जो गोंयान आमचे काळोख जाल्लो आयज खंय तरी उजवाड दिसोंक लागला. देख हो गोंयचो सायब ही आमची महालक्ष्मी तशेंच सगळे देव देवता जे राखणदार जे राखणे आसा आमच्या गोंयचे आयज खंय तरी एक बूथ दिल्ली आसा आमच्या प्रत्येक गोंयकाराक. हेणी आमचो फायदो घेतलो. विचार करा आयज हो प्रसंग येवपाक कारणीभूत कोण. आयज जो आमचे प्रसंग येयला गोंयांत तेजे कारण आमीच आसा. आमी लोक आमी सुशेगाद गोंयकार हेजो फायदो घेतलो हे राजकारण्यांनी आनी आयज आमचेर अशे घाले घालूंक लागल्या. अरे आख्खे गोंय काबार केले आमी न्हिदोन रावले.
एक्चुअली आमकां बरे पयले उठोवंक जाय आसले अर्दे गोंय काबार जाले आमचे अरे आमी हांकां निवडून दिले आमचे गोंय राखपा खातीर हेणे आख्खे गोंयच काडून दुसऱ्याच्या दिल्लीकाराच्या घशांत घातले आनी आयज आमकां रस्त्यार रडपाची पाळी हाडल्या प्रत्येक गांव राखतला प्रत्येक गांव आज एक रामा तयार जावंक लागला अशे 100 रामा आयज तयार जाले खंय तरी काळोख दिसतालो आयज उजवाड दिसोंक लागला आनी हो उजवाड तर आमी दवरतले हो एकवट आमकां कायमचो दवरतलो जे आमी आज बघुया आनी आमी एक निश्चय करुया आख्खे गोंयकार आमी एका मुठीर रावतले आमी गोंयकार म्हणून रावतले गोंयची राखण करपाक रावतले केदे आमचेर जर संकटां येयली जाल्यार आमी ते झेलपाक तयार आसपाक जाय कित्याक गोंय आमकां जाय आयज जे गांवांत हांव रावता ते गांवांनी हांवें पळयलां अशेच लोक आमच्या फाटल्यान नाचता गोंय राखपा खातीर आनी आयज जे भुरगेपणान हांवें दीस काडले हांगा हांव पळयता क्रिस्तांव कोंकणे हिंदू सगळे आमी एसटी समाजी आसा हांगा कशे आनंदान एकामेका कडेन आसन घेवन वागताले जो मोग पळय आसता गोंयकारपण आसता तें हांवें हे गांवांत पळयल्लें आहा आनी तो मोग आयज म्हाका दिसून येयलो हांगा खूब दादोशी भोगता आमकां दिसतालें आमी एकट्याच आहा काय म्हणून पूण आसा गोंयकार न्हिदोंक ना ही चेतावणी सरकाराक आयच्या दिसाक हे कारंदरे गांवाच्याच एक चेतावणी वयता गोंयांत सरकाराक की आमी गोंयकार न्हिदलेले ना आयज गोंयकार जागे जाल्ले आहा आनी हे जागे जाल्ले गोंयकार तुमची जागा तुमकां दाखयतले आनी आमचे गोंय आमच्या हातीन घेवन दाखयतले आनी हे हो रामाचे बलिदान हे बेस्ट वयचे ना आमी सगळे गोंयकार रामाच्या फाटल्यान आसा आनी आमी गोंया फाटल्यान आसा आनी प्रत्येक युथावय हांव उलो मारता की हे गोंय राखतले जाल्यार युथ आनी आमी सगळे एकठांय जावन हे झूज मारचे पडटले आयज आमचे कडेन एकूच आस्त आसली म्हणजे ती वोटींग एक तुमकां हांव सांगूंक सोदता आयज आमकां रायट म्हणटा तो एकूच दिल्लो वोटींग रायट जे आमकां नाका ते आमच्या हातीन आसले आयज कोणाकूय मतां मारा लास्टाक काडल्यान तितून आमचो सदांच घात जाता हेजेर खंय तरी आळो येवपाक जाय आमचे मत जे मारता पळय आमी आमचे गोंया खातीर मारता तुमची पोटां भरपाक मारिना आमचे गांव काबार करपाक तुमकां थंय धाडूंक ना आमचे मताक व्हॅल्यू आहा तेजो मोबदलो आमकां मेळपाक जाय जे मनशाक आमी मत मारला तेणे आमकां आमचो हक्क दिवपाक जाय मेळपाक जाय आमकां हे तर आमी इलेक्शन येयलें म्हणटकीर वोट टेम्पो जर आमी दवरलो कित्याक इलेक्शन येयलें म्हणटा आमी पिशे जाता एकूच टायम हांव सांगता एकूच टायम आमी एकूच निश्चय करुया गोंयकार सगळे एकठांय येवया आनी आमी निश्चय करुया आमी गोंया खातीर मत मारतले आमचे गोंय राखतले म्हणून देव बरें करूं थँक्यू संजय बाब आता दिपेश नायक मातसो फुडें येवचो आनी आपली 2 उतरां सांगची दिपेश बाब सगळ्या लोकांक हांगा जमलेल्यांक बरी सांज दिवं आता त्या बाईन सांगलें की बाबा ते जे कोण मारपी आसले रामाक मारपी आसले ते कितें म्हणटाले तुका चड राखणदार जावपाक जाय तुका गोंय सांबाळपाक जाय पूण ह्या राखणदाराच्या फाटल्यान एक इतिहास आहा म्हज्या भावानो हांव रामाक बरीच वर्सां जालीं वळखता आनी जेन्ना हे सगळे काँग्रेसीचे आमदार निवडून आयले आनी बीजेपीक जॉईन जाले तेन्ना आमकां कळ्ळें की बाबा खंय तरी एक कारस्थान शिजता एक कॉन्स्पिरसी चलता जो ऑपोजिशनाचो आवाज आसा तो काबार करपाक बंद करपाक तेन्ना म्हाका खबर आसा की 19 डिसेंबराक समवेर इन 2018 आमी मिनेझीस ब्रागांझा ह्या हॉलांत जमले आनी थंय वेगळे वेगळे अक्रॉस गोवा जितले पळय एक्टिविस्ट आसले ते जमले आनी सांगपाक गेल्यार खरेंच एक तर ऑर्गनायझेशन जाय नॉन पॉलिटिकल ऑर्गनायझेशन जाय जे आमचे प्रश्न कितें आहात झाडाचे पेडाचे पर्यावरणाचे लोकांचे ते आमी लोकां मुखार मांडपाक जाय सरकारा दरबारी मांडपाक जाय अशें करून आमी म्हाका दिसता 14-15 अश्यो मिटिंगी घेतल्यो वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी आनी मागीर वोच रामा जाका हांगा मारलो तेच मनशाच्या तोंडान आयलें की बाबा रे आमकां एक ऑर्गनायझेशन काडपाक जाय आनी त्या ऑर्गनायझेशनाचें नांव कितें गोंयचो राखणदार
हो इतिहास बाबा, ह्या गोंयच्या इतिहासाच्या फाटल्यान, गोंयच्या राखणदारा फाटल्यान हो इतिहास आसा. तुमकां एक सांगता, रामा फकत जे जितली पळय एज्युटेशन आसा थंयच आपली उपस्थिती लायनासलो, पण हांवें पळयलां आनी आमी काम केलां ताच्या बरोबर. जेन्ना जीएमसी कोविडान जवळ जवळ 100 लोक मरताले दिसाक, ऑन एन एव्हरेज 100 लोक मरताले. इतले लोक मरताले की लोक थंय तांच्या बरेच लागीं सुद्दां रावनासले. तेन्ना ह्या रामा काणकोणकारान भीक मागली. ह्या क्रॉस गोवा आनी जे आमचे इंग्लंडा लंडनाक भुरगे आमचे लोक आहात, बाबा कितें तरी धाडात म्हूण 4 पयशे. आनी ह्या मनशान मागीर भाड्याच्यो गाडयो हाडल्यो, 5 व्हॅनी काडल्यो ह्या मनशान रामा काणकोणकारान. लोकांक कोण की बाबा लोकांचे खूब कितें काय म्हणल्यार कश्ट जातात. त्या लोकांक मेडिसीन पावना, लोकांक जेवण पावना, लोकांक कितें काय म्हणल्यार कोविड जाले लोक थंय पावयना जीएमसी. म्हणून ह्या मनशान रामा काणकोणकारान खरें सांगता हांव म्हज्या भावानो भयणानो, ह्या मनशान सगळें कितें काय म्हणल्यार कोविडाच्या टायमार केले. आनी जेन्ना कोविडाच्या टायमार जे लोक मरताले तेन्ना फादर पयस जावन आत्म्याक मारतालो आनी म्हणटालो हांगा व्हरून फुरात. हे मनशान तें काम केलें फुरपाचें, त्या खातीर म्हाका अभिमान आसा. भावांनी भयणानो, फक्त रामा काणकोणकार फक्त एज्युकेशन करपाक पावलो ना, पूण हेय ताणें काम मोठ्या प्रमाणान केलें. आनी मागीर कितें जालें, आमचे भितर कोसळ्ळे सगळे आनी गोंयचो राखणदार हो काबार जालो. पूण एक सांगता भावांनी आनी भयणानो, परत ताका खंय तरी दिसलें बाबा गोंयचो राखणदार आमी जितो करपाक जाय. कित्याक तो मुळाचो गोंयकार, तो गावडा समाजाचो. आनी तुमी पळयात, जितले पळय आतां अन्याय आनी अत्याचार चलतात ते फकत हे एसटी समाज चलतात. तो दिलीप आनी मंगेश म्हणटा ताका जाळून मारले बायळे. रवींद्र वेब म्हणटा ताका असो मारलो तेन्ना एज्युकेशनाक, मायनिंगाच्या एज्युकेशनाक भरपूर बरोसर मारलो. पूण ह्या गांवचे हे जे मूळ गांवचे जे लोक आसात, आमचे मूळ निवासी लोक आसात, गोंयकार, तांचे अन्याय कित्याक जाता की तांची जमणी आहात. आनी हे सगळे जे गव्हर्नमेंट ऑफिसर आसात तांचे जमण्याचे नजर आसा. आनी त्या खातीर हे लोक तांच्या जमण्याचेर नजर दवरून थंय कितें म्हणटा डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट हाडटात. खंयचे आयटी हाडटात, खंयचे युनिटी मॉल हाडटात, खंयचे युनिव्हर्सिटी हाडटात. त्या खातीर एक लोक उबे रावता, अरे बाबा तांचे खावपाचें, जेवपाचें, पिवपाचें साधन म्हणल्यार फकत तांची जमीन. ते रोयतात आनी खातात. त्या खातीर भावांनो आनी भयणांनो, म्हाका तुमकां एकूच सांगपाचें आसा की रामाक जस्टीस मेळपाकूच जाय. आनी जो पर्यंत हें जस्टीस मेळना तो पर्यंत आमी फायट दिवया. तांच्या गांवांक वचया, एसटी गांवांक, कित्याक ते लोकांक सांगपाक जाय बाबा हो तुमचो मनीस तुमच्या लागून झगडटा आनी गोंयकारांक झगडटा. त्या खातीर ही गरज आसा आमकां तांच्या गांवांक वचून आनी सांगपाक की बाबा ह्या मनशाच्या फाटल्यान तुमी रावात आनी आमच्या गोंयाक तशेंच गोंयकार न्याय दियात. देव बरें करूं. थँक्यू, देव बरें करूं. आतां हांव आमच्या मार्यान बाबाक आपयता म्हाजे आपले 2 विचार सांगचे. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज जावं देता. ज्या जाग्याचेर आतां रावलो आमी उबी आहात तो जागो पळोवपाक गेल्यार एक सारको पब्लीक प्लेस पळय तसो दिसता. आनी हिंगा वयता थिंगा इतलें ट्रॅफिक आसा, इतलो लोक आसा, आनी त्या जाग्याचेर हांकां कितले काही जाली, इतली दादागिरी ओपन एरियान मारपाक अजापाची गजाल. म्हणून हितून दाखयता आमी गुंडाराज जे गोंयान वयर चल्ला आनी कोणाक भिवपाचें ना, एका वयर कोणी तरी गॉडफादर आहा. तेका लागून आमी एक आवाज उठयता गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज म्हणून. आनी हेका आमकां तुमचो साथ मेळटलो म्हणून हांव आणयता. पूण आज एक आतां हिंगा आमचो राजन नारायण आहलो. एका टायमाचेर जी गुंडागिरी चलताली गोंयान ती रवी नायकान आनी ह्याच्या आदारांनी बंद जाल्ली. हीच आतां ही वाडलेल्या कोड्यान आहा. आयज म्हाका राजनाक पूण म्हाकाय आयली की हे जे राजनाचो पांव हिंगा येयला, ही गुंडागिरी जी गुंडागिरी बंद जाल्ली तेच्या टायमाचेर ती आयज म्हाका विश्वास आहा ही आयज हिंगा ह्या जाग्याचेर ज्या रामाक अटॅक केला त्या जाग्याचेर राबत त्या जाग्याचेर सोट्या ही गुंडागिरी बंद जातली. आनी जो पळय मास्टर माइंड आहा हे पळय कोण सेट करतात ते सगळे आमच्या समोर येतले. म्हाका हेच्या वयर आनी म्हज्यान कांय उलोवपाक जायना. जे आमी एक गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज हे केला, जेन्ना आमचो आवाज येतलो वो आमी ज्या गांवांनी वयता, जे आमी कोण नासतना लोक आमकां आफयता,
हो म्हाका हे पळोवन बरें दिसता की आयज गोंयकार न्हिदोंक ना, गोंयकार आमी जागे आहा आनी गोंयकार लोक पाटी जागे जाले मग गव्हर्मेंटाक कितें पळय तें कळटलें आनी कित्याचे आयटीन दाखयल्ले कोणेन आहा. म्हाका आनीक सांगपाची गरज ना, ह्या उतरांची गव्हर्मेंटान लक्षांत दवरपाची गरज आहा. गोंयकार उठले तुमी घरा बसचे पडटले. देव बरें करूं. थँक्यू मार्यान बाब. आता आमचो आवर्तन बाब आयिल्लो आसा हांगा, तो एक आमकां 2 उतरां सांगतलो. थँक्यू. गोंयचे राजकारण जर पळोवपाक जाय चड पयस वचपाक ना गरज. हे पळया रस्ते पळयात. पळय आमकां उबे रावंक दिवून सामकें मेळना हिंगा गोंयांत. हे राजकारण कितले म्हण खातले पयशे. रस्ते सामके ना, फुटपाथ सामके ना गोंयांत, मिनिस्टर सामके ना, हायत हा पयशे माणसां भरून वता. बट कमिंग टू द पॉइंट, मेन पॉइंट, the superintendent of police north has said that Rama was attacked because of personal enmities. It's a complete false statement. Complete false statement to protect the culprits. He is trying to protect the politicians, the ruling ministers who are in power. Now it is high time we give a deadline to the government that within 7 days or 10 days the names must be disclosed, because all the service providers have to compulsorily keep all the call records, all the messages, SMS or WhatsApp for 2 years. That is a law. By law they have to keep it. And if they don't give us the records, they don't disclose whom they were communicating to, the gundas whom they were communicating to, then we must come on the streets in big numbers. Are you ready? Yes. So we shall give a memorandum to the government demanding to disclose the names, because the SP North, we can't trust him. This Rahul Gupta has clearly showed that he is up to protect the ministers who are involved in the crime. We have to get them to justice. The only way is we give a deadline and ask them to disclose all the call records of all the goons who were messaging, forwarding the clips here. They have the records. You don't need a cell phone. You don't need a mobile to check the records. It is there with all the service providers, be it Vodafone, BSNL, Airtel. Everybody has got Jio. Everybody has got to call records. They have to disclose this. If they don't disclose, then we are responsible for allowing them to protect the crime. We have to demand the citizens. Then only Rama will get justice. Do you agree? Yes. So in one voice, we have to fight and not give up this fight till Rama gets justice. Number 2, the doctors are saying, the government is saying, he is recovering fast. It is not true. He is not recovering. He has suffered severe injuries. He has suffered injury in his eye. He has suffered trauma. And until and unless he overcomes that, he cannot give a statement to the magistrate or the police. They cannot force him because he is not in a proper mental state. That's all. My request is, let us remain united and fight for justice for Rama. Thank you. Thank you, Ardhan Bab. We will definitely look into this and we will send a recommendation to the government. आता महेश मामरे बाबाक मातसो फुडें आपयतलो. तेणी आपले 2 विचार सांगचे. तो सगळ्यान फाटल्यान रावला. मातसो फुडें येवचो बाबा. आणि त्याच्यानंतर आमचो गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज कन्व्हेनर आमचो शंकर पोळजी उलयतलो. सगळ्या गोंयकारांक रामाचे जे हांगा ताका मारलो आणि जो रामा प्रत्येक गोंयकारा खातीर हांगा उबो रावता, आमच्या गोंयचे एनवायरमेंट राखपा खातीर उबो रावता, ताचेर हल्लो जाता आणि ह्याच जाग्यार ताका सामको ब्रुटली ताका मारता. तो व्हिडिओ पळोवन आंगार एक काटो उबो रावता. आमी गोंयकार अशेच उगी रावतले काय कितें? एक प्रश्न करता तुमकां सगळ्यांक. आमकां फ्रीडम ऑफ स्पीच आसा न्हय? पण हांगा ह्या आमच्या गोंयांत किंवा आता इवन इन इंडिया आमी जर पळयत जाल्यार आमकां फ्रीडम ऑफ स्पीच ना. आज जर तूं उलयत त्या सरकाराच्या विरोधात जाल्यार तुका टार्गेट करता अशें आमी सगळे म्हणटात पळय. आमी जेन्ना एकामेका कडेन उलयतात तेन्ना म्हणटा म्हाका काय उलोवपाचें ना, म्हाका टार्गेट केलो जाल्यार. म्हणजे खंयचो भंय
सरकार जे आसा ते सरकार फॉर द पीपल बाय द पीपल आम्ही आमच्या डेमोक्रेसीन म्हणटा, पण तसे प्रत्यक्षात आसा काय कितें काय म्हणून तशें ना. आज सोनम वांगचूक जो लडाखाक लढटा, जाणे कितलेशेच पेटंट आमच्या इंडिया खातीर हाडले, जाणे टेंट फॉर आमचे आर्मी जे आसा ताका लागून ताणें सोलार टेंट ताणें तयार केलो. आज ताका सुद्धा अरेस्ट केलो जस्ट बिकॉज इज टॉकिंग अगेन्स्ट द गव्हर्नमेंट. दिस इज एक्झॅक्टली अगेन्स्ट मोदी. सो गोंयांत सुद्धा तीच परिस्थिती आसा. सगळे लोकांनी भायर सरचे पडटले, सगळे लोक भायर सरचे पडटले. म्हाका दिसता खुबशा प्रेस कॉन्फरन्सांनी किंवा आमच्या जेन्ना भाशणांत हांव सदांच म्हणटा की हे गव्हर्नमेंट अंत्योदय व्हडली व्हडली उतरां ती म्हणजे लोकांच्या थोड्यांच्या तकले वरसून वता, म्हणजे तांकांय खबर नासता जे ते हातून बसता विधानसभेन हांगासरले जे आमदार सुद्धा आसा ताका अंत्योदय विचारता ताका कळटलें अंत्योदय म्हणजे कितें. सर्वोदय ग्रामोदय हे व्हडले व्हडले शब्द वापरतात. ते खंयच्या तरी मुवीन आमी पळयला की व्हडले व्हडले शब्द मुन्नाबाय MBBS व्हडले व्हडले शब्द वापरप म्हणून, आणि कन्फ्यूज द पीपल. If you cannot convince the people, confuse the people. This is what Bharatiya Janata Party is doing. लोकांक फक्त कन्फ्यूज करता. आता सुद्धा जे कितें चल्ला ते कन्फ्युजनूच चल्ला. GST सुद्धा कन्फ्युजनूच चल्ला. आय एम नॉट डायवर्टिंग फ्रॉम द इश्यू ऑफ रामा, बट सरकाराची तकली कशी चलता आणि आमी खंय डायवर्ट जाता ताजेर हांव उलयतां. फाल्यां आनी कितें इश्यू काडून आमकां ह्या इश्यूचेर डायवर्ट करपाची शक्यता आसा, पण आमी डायवर्ट जावपाक जायना. जो पर्यंत रामाक हांगा जो मारला ते जे मारेकरी आसा तांकां शिक्षा जाय म्हणसर जो मास्टरमाइंड आसा हे आतां कोण धरल्या ते प्यादी आमी चॅसान खेळटात पळय ते धरल्या ती प्यादी धरल्यात पॉन्स, पण आमकां जाय तो मास्टरमाइंड. ताका धरात जाल्यारूच आमी सगळे जे आसा ते सेफ उरतले. आज तूं उतर काडूंक शकना जाल्यार तुका अटॅक करतात. ही अशी परिस्थिती गोंयांत नाशिल्ली, पण ही परिस्थिती गोंयांत आयल्या. खंयच्यान तर उत्तर प्रदेशाच्यान आयल्या का खंयच्या बिहाराच्यान आयल्या हांव नकळो, पण अशी वृत्ती नाशिल्ली. हे गव्हर्नमेंट म्हणटा की वी आर 100% लिटरेट म्हणून, पण हे जर आता जर पळयत जे चल्लां, जर ज्या परिस्थितीन रामाक मारलो, ज्या परिस्थितीन अदर एक्टिविस्टांचेर जी धमक्यो येतात, दिसता की आमी 100% इलिटरेट आसा काय म्हणून. वी आर इलिटरेट. आमी लिटरेट आसा अशें म्हणटात, पण वी आर इलिटरेट. नाजाल्यार जेन्ना रामाक ह्या भर वस्तीन हांगा जेन्ना मारलो तेन्ना आमी खरें म्हणल्यार सगळे जाणी भायर सरूंक जाय आशिल्ले. त्या क्षणाक भायर सरूंक जाय आशिल्ले. त्या क्षणाक तांकां धरून मार बडोवन उडोवंक जाय आशिल्ले. पण ऍब्सोल्युटली बेटर लेट दॅन नेव्हर. पण आमी न्याय मेळ्ळे म्हणसर रामाक आमी हालचे ना. हे तुमी मनान धरा, मतीन धरात. खंयच आमी हालचे ना. आमी जो आमी मागला की ते मास्टर माइंडाक अरेस्ट जाय म्हणसर आमी ओगी रावचे ना. तर सगळे गोंय पेटून उठूंक जाय. तेन्नाच म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान रामाक आमी न्याय दिलो अशें धरतलो. थँक्यू. थँक्यू महेश बाब. ही उतरां तुमची सारकी मोलादीक. आमी केन्नाच थांबचे ना जो पर्यंत आमकां मास्टर माइंड कोण रामाचेर कित्याक अटॅक जालो, कित्याक ताका मारलो, कित्याक विथआउट फियर, विथआउट मास्क, CCTV आसतना खुलेआम मारप म्हणल्यार विथआउट दी ब्लेसिंग ऑफ द गव्हर्नमेंट इट इज नॉट पॉसिबल. आता हांव तुमच्या मुखार आपयता गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज कन्व्हेनर शंकर कोळजी बाब आपले 2 मिनटां सांगचे. माझे नाव शंकर कोळजी. हांव तुमकां एक प्रश्न विचारता. स्कुलान जेन्ना एक भुरगो फेल जाता, फॉर एक्झाम्पल 5वेन फेल जाता, तेका एकदा चान्स मेळटा, दुसरे फावट चान्स मेळटा, परत तो फेल जालो जाल्यार तेका मागीर स्कुलानसून काडटात. ओके. सो आयज आमचो गोंयचो CM हेका 6 वर्सां जाली म्हणटा आपल्याक चीफ मिनिस्टर आपूण ते खुर्चेर बसले. वो पास जाला काय फेल जाला तो तुमी म्हाका सांगा पयलीं. फेल जाला मरे. सो फेल जाला म्हणटकूच तेणी त्या खुर्चे वयलो देंवोंक जावो न्हू. देंवपाक जावो काय नाका. सो गोंयच्या CMाचें आयज रेजिग्नेशन मागता आख्खे गोंयकार. कित्याक तर तूं सगळ्या स्तराचेर फेल जाला. तूं आमकां रेप दाखयलो, मॉलेस्टेशन दाखयलें, चायल्ड मॉलेस्टेशन दाखयलें, चायल्ड रेप दाखयलो, मर्डर्स दाखयले, गँग रेप दाखयले, गँग वॉर्स दाखयले.
ड्रग्साचे केसीस वाडलेले दाखयले, ट्युरिस्ट मारतना पयले, रस्त्यार लोक मारतना पयले, सगळे तरेचे आमी हांगा क्रायम पयले आनी आयज गोंया क्रायमान मेरिट लिस्टान पावलेले आसा. सो आयज ते चीफ मिनिस्टराक ते खुर्चे वयलो देंवपाक जाय काय नाका? आयज आमच्या जमिनी कोणाच्या अंडर काबार जाले? नांव सांगा म्हाका, भियो नाका, नांव सांगा. आयज आतां भियोन काय फायदो ना, नांवां सांगा. आमची फॉरेस्टां कोणा खातीर काबार जाली? ओके, कोळसो कोणा खातीर येता? कोळसो वाडयता कोण? डबल ट्रॅकिंग कोणा खातीर? आमच्या डोंगराचेर इलिगल कन्स्ट्रक्शन कोणा खातीर येता? ओके, आमचे न्हंय, झरे, बांय सगळे काबार ह्या बीजेपीच्या सरकारा खातीर जाता. आयज काळाची गरज आसा सगळ्यांनी जाणून घेवपाची. सगळ्यात पयलीं शिकलेले जे लोक आहात तेंच्यांनी जाणून घेवपाक जाय, कित्याक शिक्षण हे व्हेरी इम्पॉर्टंट सारखे. आणि शिक्षीत मनशाक खबर आसता की गोंयान सगळीकडे कितें चल्लां तें, पूण तो वगी रावता. तेणी आयज उलोवपाची गरज आसा. आमी सदांच उलयता, पिडोलान सांगले, आतां बर्डेन सांगले, तनुजान सांगले, सगळे खबरी सांगले. आयज हे सरकार कसिनो लॉबीक खंयच्या लेवलाचेर सपोर्ट करता ते तुमी पळयला. 2.5 वर्साचे एक्सटेन्शन 6 म्हयने पयलीं आसताले. मागीर एक्टिविस्ट कित्याक उलोवचो ना? मास कन्वर्जन एक्टिविस्ट कित्याक उलोवचो ना? स्वप्नेश कित्याक वगी बसतलो? मास लँड कन्वर्जनाचेर जेन्ना तुमी गोंय काबार करता, फॉरेस्ट कन्वर्ट जाता, कित्याक एक्टिविस्ट उलोवचो ना? कित्याक एक्टिविस्ट उलोवचो ना? शेतांनी तुमी उजो लायता मरे. त्या सिसिलाक पयला येना, तालिगांव हांगासर भोंवताना ती उजो लागलेलो तेन्ना फायर ब्रिगेड हाड, हें हाड, तें हाड करून कितें. आयज आख्खें गोंय जळोन काबार जाता, जंगलांनी उजो घालतात. हे तांकां जमिनी जाय म्हणून पोट भरना मेल्यांचें, पोटां फुटलें न्हू कितें. आयज एक गव्हर्नमेंट सर्वंट आपलें काम करपाक मुर्मुगांवान येता आनी तेचें काम आडयता आनी तो ह्या सरकारांतलो MLA म्हणटा आपूण गुंडा म्हणून. दॅट मिन्स आनी तुमकां आनी कितें उत्तर जाय? ह्या सरकारान कोण आसा? ह्या सरकारान कोण आसा? गुंडा आसा मरे. स्वप्नेशाक धमकी कोणी दिली आनी बास्टर्ड कोणी म्हटलो? कोणी म्हटलं बास्टर्ड स्वप्नेशाक? स्वप्नेश बास्टर्ड? हा, त्याच्या बापायन तेका पोसला, त्याच्या आवयन तेका पोसला, ल्हानाचो वट तेणी केला तेका बास्टर्ड म्हणपाक. स्वप्नेश शेल्लेकर कितें करता सांगा मरे? स्वप्नेश शेल्लेकर आमचे जमिनी वाचोवपाक झगाडटा. स्वप्नेश शेल्लेकर, क्लाउड अल्वारीस ही सगळी जी टीम आहा न्हू, हे आमचे हे माणकुले गोंय वाचोवपाक झगाडटा, हे फुडल्या पिळगेक दिवपाक झगाडटा, तुमच्या भुरग्यांक दिवपाक झगाडटा. आणि हो सगळो एक्टिव्हिस्ट जो आयज भायर सरला हो तुमच्या भुरग्यां खातीर भायर सरला. इंजिनियर, डॉक्टर कोणूय जावंक शकता रे. एक्टिव्हिस्ट जावपाक हांगा हे काळीच जाय, रस्त्यार लोळपाक काळीच जाय, लज बिडा सगळी सोडची पडटा, कपडे काडून अंडरवेरीन उबो रावपाचे, कापास्तार आसपाक जाय. तो एक्टिव्हिस्ट, तो रामा आमचो. आयज तो हॉस्पिटलान आहा. कोणा खातीर हॉस्पिटलान आसा? ह्या सरकाराच्या रॉंग पॉलिसीं खातीर. कित्याक हे सरकाराच्या रॉंग पॉलिसीं खातीर तो झगडटालो न्हू. म्हाका सांग, आतां तुमी 1 करोड स्क्वेअर मिटर जागो तुमी एक्वायर केलो मोपा, यूज कितलो केलो? हार्डली 15 to 20%. बाकीचो 80% कोणाच्या नाळक्यान घालतले? होटल लॉबीच्या नाळक्यान घालतले. जी जंगलां हेंच्यांनी काबार केल्या, हे निर्लज्ज कास्ताचे जे बसल्यात थंयसर, हे आमकां डेव्हलपमेंटाचे खबरी सांगता. जंगलां काबार करून आयज एक हत्ती भोंवता थंयसर तामोशा गांवांत, हो इफेक्ट. आयज बिबटे भोंवता, आयज आस्वाला भोंवता, हो इफेक्ट. IIT आनी खंय हाडपाक सोदता? परत कोडार जंगल काबार करून, परत मेळावली काबार करून, परत सांगे, परत काणकोण काबार करून. म्हटले हे असले निर्लज्ज कास्ताच्या लोकांक थंय बसपाक हक्क आसा? हक्क आसा. मागीर आमी कित्याक वगी रावले? आयज गोंय कित्याक पेटोवन उठना? कित्याक पेटोवन उठना? आयज आमकां दिसता मरे, आयज TCP गोंय काबार करतना दिसता, फॉरेस्ट मिनिस्टर गोंय काबार करतना दिसता, चीफ मिनिस्टर काबार करतना दिसता. आमकां सगळे आमकां पळयत जाल्यार आयज टुरिजमाच्या नांवान जे प्रॉपर्टी आहात न्हू, ते PPP बेजीस हे दिवपाक उठले. मिरामार हॉटेल थंयसर ते आतां कोणाच्या बापायची जागा? आमची गोंयकारांची, सरकाराची जागा. PPP कित्याक दिवपाक जाय? तुमकां फायदो आहा? एक सुद्धा गोंयकाराक फायदो आहा हेतून? फायदो कोणाक आसा? हे मंत्र्यांक, हेंची पोटां फुटल्यान न्हू. मागीर एक्टिव्हिस्ट कित्याक उलोवचो ना? कित्याक एक्टिव्हिस्ट उलोवचो ना? कित्याक रामा उलोवचो ना? कित्याक बर्डे उलोवचो ना? कित्याक मारियन उलोवचो ना? कित्याक सिसील उलोवचो ना? कित्याक ते फिडोल, तनोज, स्वप्नेश उलोवचो ना? कित्याक उलोवचो ना? कित्याक तो दिपेश उलोवचो ना? उलयतले मारले म्हणून. हे कितें हे बारीक चिरकूट मरे, हे तो रामा ते हासता कितें काय म्हणून. कितें रे तुमी तोंडाक शेण लायले त्याच्या? कसले अकलेचे रे? कोणाच्या तोंडाक शेण लायले? हे शेण तुम्ही वचा आणि मंत्र्यांच्या तोंडाक लाया, जेंच्यांनी आमच्या गोंया काबार केला. हे शेण वचा मरे आणि त्या मंत्र्यांच्या तोंडाक लाया. कितें रे? आयज अक्षरशः जेंच्यांनी गोंय काबार केला न्हू, त्यांच्या तोंडाक शेण लावपाची गरज आसा. एक्टिव्हिस्टांच्या न्हू.
कितें रे एक्टिविस्टान कोणाचे घेवन खावंक ना, हक्का खातीर झगडल्या, ह्या मायभूमी खातीर झगडल्या, ह्या भुरग्यांक बरें फ्युचर मेळोंक जाय म्हणून झगडल्या. आमी जॉब स्कॅम करूंक ना, आमी जॉब स्कॅम करूंक ना. जॉब स्कॅम कोणी केला तेंच्या तोंडाक शेण लाया वचाळणी तेंच्या तोंडाक शेण लाया. जे करप्शनान इन्वॉल्व आहा तेंच्या वचून तोंडाक शेण लाया वचाळणी. कितें रे आमचे आयज जे एन्सेस्टर जे जागे आहा तेजे उपरांत मागीर जे कुमिदाद जागे आहा हे कोण विकता रे? कोण पॉलिसी तयार करता? कोण पॉलिसी तयार करता? इरिगेशन कमांडातले जागे कोण खाता? कुमिदाद जागे कोण खाता? इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नावान कोण सगळे जागे लाटून उडोवंक सोदता भायल्या लोकांक? हे सरकार आणि हे सरकारान बसलेले मंत्री. म्हणून प्रमोद सावंतान आयज रिजायन जावपाची गरज आसा. गोड गोड खबरी नाका रे बाबा, भिवपाची गरज ना. आमची मरे मडी मेजली तूं, भिवपाची गरज ना करून मडी मेजली तूं. हांसून लोकांक लॉलीपॉप दिले. आमकां तुजी ती एक्टिंग आहा न्हू ती कळ्ळी आता फक्त लोकांक इतलेच सांग, तूं त्या खुर्चे वयलो केन्ना देंवता तो. देव बरें करूं. थँक्यू बाबशंकर. आता तुम्ही पळयलां आसतलें फाटल्या इलेक्शनाक कितें जालां ते भशेन आमच्या सीएमान एक भाशण दिल्लें. एक आमदाराचेर कितली सेक्शनां ना ते सांगचे म्हणून तुम्ही काढून पळोवचें कोणाचेर उलयल्लो तो. आणि तेका घेवन तो आता काक्यांक घेवन बसला. तेणी एक भाशण दिल्लें मोळ्यांक. तुमकां हिंट दिता. मोळ्यान एक भाशण दिल्लें एक आमदाराचेर खंयची सेक्शनां उरली ना काय म्हणून आख्खी आयपीसी काबार जाली म्हणून. आता तेका घेवन तो खाक्यांक बसला आणि तोच खाक्यांक घेवन तो मंत्री झाला. हो कसलो कायदो? सेम आता शंकर भोवनी सगळे एक्सपोज केला त्या प्रमाणे आमकां खरेंच सामकी भायर सरपाची गरज आसा, गोंय राखपाची गरज आसा. आता आमचे बाय फिडोल एक 2 उतरां परत सांगपाक सोदतात. तेजे पळय आतां मातशें कितें उरलां खंय पळय आतां कितें सांगता ते. खाक्या कोण आहा तो 5 मिनटान कटो तुमकां मुगे व्हिडिओ येता. सो ही गेस्ट इट मच. आता एक सांगपा उरलें लास्ट. प्लीज प्रे फॉर रामा. टुमॉरो इज हिज बर्थडे. फाल्यां बर्थडे तेगेली. सो हें सांगपा उरलोलें कित्याक म्हाका उलोवपा जाय तेंची चेंडी घाल तकले घालून पडटा तांकां. सो मुगे उलोवपाक काबार जावपा ना. मुस्ताड देखून पळो आहा. आय डोंट नो हाव स्ट्रॉंग इज शंकर आनी कितें हायन येताय ते. बट यू नो गो टू सी लायक उपाशी आहले. Tanoch also sometimes we don't eat lunch and we are running about and protest continuously. Hing son tinga poir Kankon son old Goa hing son tinga Mapsa son eshi tesh son eshi dawat nahi. But I don't know. Uncha some blessings metaiti. But with you people's blessing it is I think zanti hai. Ani inga jo allolo teka choin maka. You know I'm like so much into it. Like he has those guts. And he sets an example to everyone. ते कोडे तर व्हीलचेअराचेर जाता आनी आमकोडे 2 पांय आसून जायना म्हळ्यार जायना. सो प्लीज प्रे. हाल्या रामाची बर्थडे. सो हांव तुमकां सांगूंक सोदतालें की कायंडली प्रे फॉर हिम. आनी फाल्यां शहीद भगत सिंगाचोय बर्थडे आसा. भगत सिंग. सो आमचो रामा भगत सिंग जालो. सो हाल्या सो रामा भगत सिंगाचो बर्थडे म्हणपा जाता. So Rama is equal to Rama is following the footstep of Bhagat Singh म्हणपा जाता. So long live Rama. Long live Bhagat Singh. थँक्यू बिडोल बाब. आता हेच एजिटेशन रामाचे सगळे गोंयभर पेटोवन उठलेले आसा. फाल्यां खंय म्हापश्यां आसा. 5:30 म्हापश्यां आसा. सेफ रामाक एजिटेशन. मागीर म्हापश्यां गांधी सर्कलाक फाल्यां आसा. प्लस कलंगूट आसा 6 PM. आणि मागीर सांत इस्तेव आसा 7:15 आणि साऊथ गोवाय आसा नावेली. आता सगळे गोंयकार आमचे पेटोन उठलेले आसा. कित्याक आमी एकूच डिसायड केला की गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज. जस्टीस फॉर रामा. जस्टीस फॉर कित्याक आता आमी यंगस्टर भायर सरले ना जाल्यार फुडाराक आनी कांय मेळपाचें ना. आता 1 मिनिट. फाल्यां हे आमी करूंक ना गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज. पूण लोकांनी आपणेचे इनिशिएटीव घेवन आमकां आमकडेन देख घेतल्या. मातशें तुमी यात म्हणून थिंगा आमची आवाज करता. फाल्यां 5:30 म्हापश्यां गांधी सर्कल. 6 वरांचेर कलंगूट डॉल्फिन सर्कल. 7:15 सांत इस्तेवा जुआ आनी 6 o'clock नावेली. मातशें कोण पावता पळय तेणी सगळ्या गोंयकारांनी आतां येवचो आनी जमा जावचे.
आणि रामाचा बर्थडे 29 ओके थँक्यू सगळ्यांक देव बरें करूं आमच्या मिडिया भावांक आणि आमच्या मोल चडान चड म्हणल्यार तालिगांवच्या आणि कारंजलेच्या भावांक जे फियरलेसली भायर सरले आणि त्यांनी रामाक जस्टिसा खातीर आवाज केलो आणि हे सोशल ऍक्टिव्हिस्ट सगळे जमलेले तांकां चडान चड देव बरें करूं आम्ही सदांच तुमच्या बरोबर आसतले वी विल बी ऑलवेज अगेन्स्ट द गुंडाराज थँक्यू Okay, everyone who's from Taligaon, Karanjale, this get-together was organized by Bhupesh, Chris, Fidel. One second, no. This Candlelight. Candlelight has been organized by Bhupesh, then Fidelis, Chris and Rui. Please come in front, everyone. And Peter also. Peter, please all of you come in front because it takes a lot of things to spread the message out and for everyone to come over here. So please give them a round of applause because it takes a lot of courage and determination and planning to have this. So thank you everyone for organizing it. We are always against the injustice. We will not be thanked because we are where there is injustice, we are there. Thank you very much.